योकार हाँ बगती पै बाळगी सुरेक पोळ आयच्यो हेडलाईन्स। पणजेचो स्मार्ट सिटी प्रकल्प अजून जावंक ना पूर्ण। आमदार बाबूश मोन्सेरातान प्रकल्पा कडेन संबंधित खात्यांच्या अधिकाऱ्यांबरोबर घेतली नियाळ बसका। ओपा न्हंयच्या देगेवयल्या प्लांटार चल्ला चिखल आनी गुणे काडपाचें काम। न्हंयत माती घाल्ल्यान उदक जालां तांबडें। उसगांव आनी खाणेपारच्या सकयल्या वाठारांनी येवं येता हुंवार। थळाव्यांनी उक्तायला भंय। भोवतेक सगळ्याच रवींद्र भवनाची जाल्या अवतिकाय। बायणा वास्कोचे रवींद्र भवनाचे एअर कंडिशनर युनिट पडला बंद। जो रडटा पेजीक जाल्यार रवींद्र भवना रडटा उद्धाराक। आनी आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। गोंयचे साहित्यीक कला अकादमीक जायते खेपो कला आता कमी अशा उतरांनी पाचारतात। कला फळची फुलची म्हण उबारिल्ल्या रवींद्र भवनाची सध्या अवतिकाय पळोवपाक मेळटा। बायणा वास्कोचे रवींद्र भवनूय तातूंत फाटी ना। फाटली 2 वर्सां एअर कंडिशनर युनिटाची देखरेख जावंक नाशिल्ल्यान ते बंद आसा। विडंबन म्हळ्यार त्याच आवारात सरकारी कार्यालयां आसात। पळयात आमचो रिपोर्ट। भवन हे बायणाचे जे कले खातीर आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंटान जे हांगा बायणा उबारलेले हे आयज फाटली 2 वर्सां खंय तरी तेंचे मेन ऑडिटोरियम आसा हो बंद आसा। कारण एकूच कित्याक की हांगासली जी एसीचो प्लांट आसा हो बंद आसा आनी तेच्या खातीर हे जो मेन ऑडिटोरियम बंद आसा। कले खातीर बाकीचे जे कार्यक्रम जावपाक जशे तबला शिकोवपाचे पेटी आनी हार्मोनियम आनी बाकीचे जितके क्लासीस आसा डान्स क्लासीस ह्यो चालू आसात। पूण सद्या हांगा फेस करता ते मेंटेनन्साचो इशू। हांगा मेंटेनन्स जे सारके जावं ना अजून मेरेन त्या भायर एसी प्लांट चलना। ह्याच खातीर फाटली 2 वर्सां हो हांगा जो एसीचो प्रॉब्लम आसा तो खंय तरी इशू करता। दुसरें म्हणटा हांगा जर पळयत जाल्यार आयज ही बिल्डींग जी दिसता ही कले खातीर हाडलेली पूण ही सद्या एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग कशी दिसून येता बिकॉज हांगा मामलेदार ऑफीस कलेक्टर ऑफीस आनी तशें हेल्थाचे हांगा डिपार्टमेंट सगळे दिसून येतात आनी ते हांगा ऑपरेशनल आसल्या कारणान हांगा जे कला खातीर आर्ट अँड आर्ट गॅलरीन जशे मामलेदार ऑफीस आसा तशेंच कॅन्टीनान पळोवपाक गेल्यार डेप्युटी कलेक्टर ऑफीस आसा। जर हे सगळे हांगा हेचे ऑपरेट करता त्याच खातीर हांगा जे कले खातीर जे हे हाडलेले ते खंय तरी आयज भलतेच कामा खातीर यूज जाता। तेन्ना मागता की ही जे कले खातीर जे रवींद्र भवन उबारलेले तेचो सारको उपयोग कले खातीर जावचो। आर्ट आर्टिस्ट जे हांगा येवपाक जाय ते येवच्यो आनी हे जे एसी प्लांट जो की 2 वर्सां बंद पडला जे आयकूंक येता की जो हांगासलो चॅरमॅन बरें काम करता पूण हांगासले जे प्लांट जो चालू जावपाक जाय तो टेंडर बेगीनच्या बेगीन जावचो आनी जाता तो बेगीन चालू जावचो हीच लोकांची मागणी आसा। रवींद्र भवन बायणा ही वास्तून आयज मेन ऑडिटोरियम बंद आसा आनी तो मेन ऑडिटोरियम कांय दिसांनी सुरू जावपाक जाय जशें म्हटलां एक अवघ्या 2 ते 3 म्हयन्या भितर तो ऑडिटोरियम सुरू जातलो। तर रवींद्र भवनाचो मेन ऑडिटोरियम म्हणजे सावरकर ऑडिटोरियम जो आसा तो बंद आसा। कारण म्हणजे एसी त्याची पिड्यार जाल्ली आसा। कोविडाच्या टायमार जशे सगळे थिएटरां बंद आसली देशभर तशें हेंय आमचें थिएटर बंद आसलें आनी कांय मेंटेनन्साचें लॅकींग जालें। त्या वेळाचेर हांव चॅरमॅन नासलो पूण आदले म्हाजे चॅरमॅन तेंच्यांनी खूब प्रयत्न केल्लो की ते सुरू जावचें म्हणून एसी प्लांट पूण तो एसी प्लांट सुरू जालो ना कित्याक तो पिड्यार जालो म्हणून। पूण हांव जेन्ना चॅरमॅन जालो गेली साधारणतः 8-9 म्हयन्या फाटी त्या वेळाचेर येतकच हांवें युद्ध पातळीचेर हे सगळे मेंटेनन्साच्या हातीन घेतले। आमी जेन्नानी एसी प्लांट लायला तें कंपनीक आमी आफयलें कोविडाच्या नंतर आनी तेंकां सांगलें की बाबा तो एसी प्लांटाची परिस्थिती कितें आहा। आतां तेंच्यांनी आपले हात वयर केले तेंच्यांनी सांगलें इट कॅनॉट बी स्टार्टेड अगेन इट हॅज टू बी रिप्लेस्ड। कारण कितें आसलें की तो एसी प्लांट जो लायलो जे चिलर्स लायले ते दर्या देगीक फेसिंग टू द सी ते एक्चुली वॉटर कूल प्लांट आसूंक जाय आसलो आनी तो लायिल्लो तो एअर कूल। एअर कूल लायल्या कारणान कितें ताका शेड घालपाक मेळना इट इज एक्सपोज टू रेन एअर आनी खारें वारें लागता ताका ताका लागून तो रश्ट जालो आनी पळय काबार जालो म्हणजे सादारणता 8 वर्सां पूर्वीचो प्लांट तो। आनी हांव येतकच सुपरिंटेंडंट इंजिनियर PWDचे तेंकां आफयलो सायटीर आदल्या कंपनीक आफयलो इन्स्पेक्शन केलें तेजी फायल मुवमेंट केली। आदरणीय मंत्री आमचे कला संस्कृती आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टर श्री गोविंद गावडे बाब तेंकां आफयले तेंच्यांनी येवन सगळें पळयलें आनी तेंच्यांनी मागीर आनी आमी सगळ्यांनी म्हणी फायल फॉरवर्ड केली। ताका एक टॅक्निकल सँक्शन जाय आसलें टॅक्निकल सँक्शन जालें
एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल जाला आता आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे स्थानिक आमदार कृष्णा साळकर आदले मंत्री श्री मिलिंद नाईक यांच्यानी सगळ्यांनी प्रयत्न केलो मदत केली म्हाका आणि ती आता ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रूवल झाला ह्या महिन्या भितर त्याचे टेंडर जातले आणि टेंडर जाऊन द बेस्ट कंपनी विल इन्स्टॉल द एसी प्लांट गोवा कृष्णवातील हिरो महाले वास्कुचल. कितल्याशाच वर्सा सावन काम चालू आशिल्ल्या पणजेच्या स्मार्ट सिटी प्रकल्पाचो व्हडलोसो भाग अजूनय जाग्यार पडूंक ना. या संदर्भात पणजेचो आमदार आतानासियो बाबूश मॉन्सेरातान प्रकल्पा कडेन संबंधित सगळ्या खात्यांच्या अधिकाऱ्या बरोबर बसका घेऊन स्थितीचो नियाळ घेतलो. पळयात. पणजेचो स्मार्ट सिटी प्रकल्प हो एक क्रांतिकारी प्रकल्प जो पणजे शारात बदल घडून हाडटलो अशी मूळ संकल्पना. वायफाय 24/7 सीसीटीव्ही स्मार्ट रस्ते ड्रेन आणि इन्फ्रास्ट्रक्चराची वेगान उदरगत जातली अशी आश्वासना दिल्ली. पूण हो प्रकल्प अजून पुराय जाऊ ना. पणजेचो आमदार आतानासियो मॉन्सेरातानय प्रकल्पाचे थोडेशे काम पुराय जाल्यात असे मान्य केले. फुडल्या वर्षा मार्च मेरेन स्मार्ट सिटी प्रकल्पाची स्थिती स्पष्ट जातली असे मॉन्सेरातान सांगले. तसेच पणजेक सतावपी रस्ते आणि येरादारींच्या प्रश्नाविषयी ताणे उलोवप केले. ऐकात. Now as far as the roads are concerned, PWD was saying it is around 1000 square meters per meter. So 600 they said they have already completed. And that, what is that question? The smart city, how many projects have completed in Punjab? How many? पळय स्मार्ट सिटीचे बारीक प्रोजेक्ट कितें आसा ते कंप्लीट जाले. मेजर प्रोजेक्ट कांय कंप्लीट जावं ना. ऑल आर इन पायप लायन. सो दॅट इज रिजन आय एम सींग बाय नेक्स्ट मार्च यू वील सी समथींग हॅपनिंग इन पेंच. सांतिनेज खाडीचेर 50% काम पुराय जाला आणि सध्या ते काम वेगान चालू असा अशी माहिती मॉन्सेरातान दिली. क्रीक आपले क्रिकाचे सातिनेज क्रीक इज गोइंग ऑन वर्क इज गोइंग दे सेड आउट दैट 50% ऑफ द वर्क इज कंप्लीट. सो बाय मार्च दैट टाइम फ्रेम इज स्टिल मार्च द वर्क इज गोइंग. रायबंद्रा जावपी नवे आयुष्य हॉस्पिटल बेगीनच पूर्ण जातले. पूण फकत तळमजलो आयुष्य हॉस्पिटलाक दितले जाल्यार उरिल्ले इमारतीत 35 खाटींचे हॉस्पिटल उबारतले असेय मॉन्सेरातान सांगले. ऐकात. रायबंद्रा हॉस्पिटल विल कम एज आय सेड द ग्राउंड फ्लोर बेसिकली हॅज बीन सी देन एज फार एज द डिस्पेन्सरी ऑल आर फंक्शनल नाउ एज फार एज द बेडेड हॉस्पिटल इज कन्सर्न व्हॉटएवर वी हॅड प्रॉमिस दॅट विल कम अप ऑन द फर्स्ट फ्लोर ऑफ द ओल्ड मेडिकल कॉलेज. द ग्राउंड फ्लोर बेसिकली हॅज बीन अलॉटेड टू आयुष Well, Ayush and the medical thing, both will work in tandem. But it is only one ground floor or is it Ayush is full ground floor? Ayush is coming on full ground floor. That area has been allotted to Ayush. And the first floor has been allotted to health center. हे बसके वेळार मॉन्सेरात पणजेच्या रोजगाराच्या आकड्यांचेरे उलयलो. सरकाराकडेन आशिल्ले आकडे फकत सरकारी नोकरे खातीर अर्ज केल्ल्याचेच असतात जाल्यार जायते जाण खाजगी नोकरेक आशिल्ल्यान वास्तवताय वेगळी आसूं येता खंय. सगळ्यांक सरकारी नोकऱ्यो दिवप सरकाराक शक्य ना असेय बाबूशान सांगले. ऐकत. पेन्शन यू एज फार एज अनएम्प्लॉयमेंट इज कन्सर्न इज थ्रू आउट इन द स्टेट. नाउ फॉर द लास्ट टाइम वी हॅड गिवन सर्टन फिगर्स इन द असेंब्ली बट वी हॅड गिवन आय थिंक अराउंड 1,16,000 अनएम्प्लॉयमेंट. सी अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लेम देयर इज टू डिफरेंट. इट इज नॉट टू बी सेड दॅट अनएम्प्लॉयड इन गव्हर्नमेंट सर्विस. Actually, 4,000, I think that list was at 1,16,000 were unemployed and all 4,000 were employed.
But these are the people who have applied in the employment exchange for government services. If you go to see on ground, out of this 116,000, there must be at least 90,000 of them who are already employed in private different firms. Goa 365 ka Tirupanje Chan, William Rodriguez. आता घेऊया एक लहान सर्विस. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. नावेली बायपास ते रावणफोंड रस्त्यार दिसपट्टे जड ट्रक धांवतात, ताका लागून उदकाची पायपलायन फुटल्या. पूण भौशीक बांदकाम खात्याचे अधिकारी ताचे कडेन आड नदर करतात अशें थळाव्यांचें म्हणणें. थळावे म्हणटात ह्या अधिकाऱ्यांचेर खर कारवाय करची. उदकाची पायपलायन फुटिल्ल्यान त्या वाठारांतल्या थळाव्यांक उदकाचो उणाव सोंसचो पडटा. पळयात पुराय बातमी. आज आमी पळयतात की सगळे कडेन उदकाची जी कमतरता आसा, उदक जे कमी आसा हे सगळे कडेन दिसत आसा, कमी आसा. पावस झडोन सुद्दा अशा जाग्यांनी थोडे जागे आसात त्या जाग्यांनी टँकरांनी उदक सप्लाय करपाक पडटा. चड करून नॉर्थाक, साऊथाक तरी उदकाचे बरे आसा, पूण हांगा खंय तरी जो सरकार आसा, ह्या PWD ऑथॉरिटी, आमी सरकार म्हणपा वाड्याचे जे PWDचे जे पगार घेवन जे ऑफिसां बसतात ह्या लोकांक खंय तरी कामां लावपाचो आतां टायम येयले कडेन आसा. नाजाल्यार आमी उठले सुटे PWD मिनिस्टर या CMAक गाळी मारीत रावतात. हांगा खंय तरी PWDची जी ऑथॉरिटी आसा ही सामकी फेल जाले कडेन आसा. कित्याक काय म्हळ्यार आज आमी पळयतात ज्या रस्त्यार सगळीं पायपू फुटले कडेन आसा आनी ह्या पायपू फुटले थंय रिपेर कोण करना. त्या जाग्या वयल्यान PWDचे ऑफिसियर जे आसा ते कितले फावट येता वयतात म्हूण तांकां ते दिश पडना. आनी हेज्या खातीर लाखांनी आनी कोट्यांनी म्हयन्याक जे लॉस जाता उदकाचे हे हेजे खातीर जाता. आनी हे खंय तरी ऑथॉरिटीन पळोवपाचे आसा, पूण ऑथॉरिटी जी आसा ही फक्त AC कॅबिनां बसता, फोनाचेर हे कर रे तें कर म्हूण सांगतात. आनीक पळयता ते फक्त हॉटेलां, हांगा लोकां घरांनी कितली उदक कमी येता, कितलो प्रेशर येता हो तांकां पळयना. आनी म्हयन्या म्हयन्या बील जी आसात ही वाडत आसात. म्हणून आज हांगचे लोक जे आसात नावेलीचे हे मागतात की PWDच्या मिनिस्टरान CMान ही जी पायपू फुट्टात तेजेर ह्या ऑफिसर जे आसात हेंचेर एक्शन घेवचे, तांकां ह्या रोडाचेर धाडचे आनी प्रत्येक कितली रोडाचेर जी पायपू फुटल्यान ही दाखोवन ती रिपेर करची. म्हण तेन्नाच हो कोट्यांनी रुपया जो फायदो जातालो, लॉस जातालो, हो फायद्यान तरी हाडचे म्हणून लोक मागतात. हे उदकाचे पायपलायन म्हणल्यार कितें जाणा, हे उदक म्हणल्यार बेश्टे पावसाचे उदक न्ही आनी डॅमाचे डायरेक्ट येना उदक, हे ट्रिटमेंट केल्ले उदक. आनी म्हाका दिसता एक फावटी PWD मिनिस्टर सांगले एक लिटर उदकाक अमूक पयस पडटा म्हणून. आज आमी CMाक आनी PWD मिनिस्टराक आमी कितें कितें म्हणटात, तूंय पळोवची न्ही काय म्हणून, पूण तेंच्यांनी पळोवपाचें न्ही. आज 2 लाख लोकांक पयशे काल हे असले बारीक बारीक हे ते पयतले भर पावसान न्ही लोकांक उदक मेळना. तर हे काम आसा PWDचे जे कोण वर्कर आहा जे हजारांनी म्हयन्याक सॅलरी घेतात. आज हांवें पयले कोकण रेल्वे फाटल्यान 1.5 महिनो जाले ते उदक घस घस व्हांवता, रडटा लडटा काळीज. कित्याक बायल पसून आमच्या घरा कडेन मातशें उदक जर मातशें निवड मातसो बारीक पसून सोडलो जाल्यार बोळ मारता कितें म्हणून उदक सोडलो मरे तुवें. आनी ही लिकेज जी ऑल ओव्हर गोवाक, नॉर्थाक, साऊथाक जी जर लिकेज काडली जाल्यार आज आमकां गव्हर्मेंटाक लाखांनी रुपया लुकसाण हे हे कोणाक दिसना. ऑथॉरिटी जी आसात PWD वॉटर रिसोर्स मागीर जे हे आसात न्ही तांकां स्ट्रिक्टली CMान नाजाल्यार PWD मिनिस्टरान ऑर्डर काडपाची प्रत्येक रोडार वच आनी लिकेज चॅक कर म्हणून. अदरवायज हे अशेंच व्हांवत रावतले उदक. गोवा 360 खातीर नावेल साकून रमेश नायक राव. ओपा न्हंयच्या देगेवयल्या प्लांटार चिकल आनी गुणे काडपाचे काम चल्ला. न्हंयत माती घालपाक लागल्यात, उदक तांबडे जाला, ताका लागून उसगांव आनी खाणेपाच्या सकयल वाठारांनी हुंवार येवपाचो भंय थळाव्यांनी उक्तायला. उदरगतीच्या नांवान ओपा न्हंय सोंपोवपाचो हो प्रकार, पर्यावरण मोगींचो आरोप. 8 दिसा सावन न्हंय देगेर ओपा प्लांटा सायटीचे देगेन खणपाक लागल्यात. हो चिकल न्हंयत उडयतात, न्हंयत उडोवचे बदला तो ट्रकांतल्यान भरून व्हरून हेर कडेन उडोवचो. मातयेच्या राशीक लागून 7-8 दीस जाले न्हंयचे उदक तांबडे जालां. थळाव्यांनी ही गजाल संबंधित यंत्रणेचे नदरेक हाडून दिल्या. आनी तुमी पळोवंक शकता ह्या डेव्हलपमेंटाच्या नांवान आमचो नेचर हो पाड घालताय. आनी सादारण आयज 7-8 दीस जाले ही माती हे उदकां घालताय. सादारण तेणे आतां
गोंयची चड आसा पळय न्ही ती सादारण 3 मिटर सुमार पुरयल्या. ताका लागून हांवें PWD मिनिस्टराक सांगूंक सोदता हें पळय कितें चलता आनी तेजें लक्ष घेवचें ना तरी उरली ती न्हूय आमची काबार जायन वयतली. आनी तेणी पळय तें पुरण पुरण कितें केलें तें पळय सगळें काबार करून उडयली न्हूय. आनी हेज्या पयलीं हांव डॅम बांदता केन्ना पासून ती सकयल सादारण 1/2 माड सुमार उदक खोल आसलें आनी आयज थिंगा चलोन वचपाक मेळटा. आनी हेजे फुडें कितें जातलें हें म्हाका दिसता न्हूयांनी उरपा ना अशें डॅवलॉपमेंट करीत जाल्यार तें सगळें पाड घालपाचें. पर्यावरणवादी संदीप पारकर सांगता आदींच न्हंयेचें पात्र चिकल आनी गाळान भरलां, देखून आनीक चिकल आनी गुणे काडून भितरच उडयले जाल्यार पर्यावरणाचेर ताचो परिणाम जातलो. उजगांव आनी खांडेपार वाठारांत हुंवारूय येवं येता. आयकात ताका. आज सकाळी 9:30 म्हाका एका फ्रेंडान रायमन म्हणटा तेणें एक व्हिडियो धाडलो की न्हंयचे देगेक डॅमा कडेन डॅमाच्या वयर जो रिजर्वर आसा उदकाचो थंय मोठे सामके एज ऑफ द रिवर बांदकाम चल्लां आनी एक्सकवेशन चल्लां. एक JCB आनी एक पोकलीन आसा आनी ते एक्सकवेशन करता आसतना माती सगळी न्हंयन उडयता आनी मोठे मोठे बोल्डर्स आसा पळय न्ही ते सुद्दां न्हंयन उडयता. त्या प्रमाणे हांवें तो कितें केलो व्हिडियो WRD चीफ जो इंजिनियर आसा ताका फॉरवर्ड केलो आनी एकूय फॉरवर्ड केलो. तेणें सांगलें की आपूण आजच्या इन्स्पेक्शन घेवपाला येता. म्हाजो मुद्दो फक्त इतलो आसा की म्हाका अशें कळून येयलें की थंय एक टँक बांदपाची चालू आसा. इशू कांय ना, टँक बांदा, पूण माती वयर सुद्दां उडोवपाक मेळटाली न्हंयन उडोवच्या पेक्षा. ताका लागून तेंच्यांनी न्हंय न उडयता की माती वयर उडोवची आनी तेंचें बांदकाम कितें तें करचें. प्लस आतां म्हाका WRDAचो फोन येयलो की आपूण थंय सायटीर चल्लो आनी आपूण ताका नोटीस इश्यू करतलो म्हणून. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. परतून घेवया एक वेवसायीक विसो. विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. शापोरा न्हंयचे देगेर वशिल्ल्या कामोल्या शेतकाऱ्यांच्यो बऱ्योच समस्या आसात. WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकारान शुक्रारा ह्या शेतकाऱ्यांची भेट घेतली. शेतकाऱ्यांचे प्रश्न जाग्यार घालपाच्या हेतान नोव्हेंबरांत थळाव्या शेतकारां बरोबर बसका घेवपाचे उतर दिले. बांय मारप, शेतांनी वा व्हाळांचेर बांद घालप, पंप जाय आसत जाल्यार WRDचे मजतीन सगळ्यो सुविधा मेळोवन दितले. कामुर्लेच्या शेतकारांक WRD मंत्री सुभाष शिरोडकारान उतर दिला. ते खातीर सुमार 300 शेतकारांची तो बसका घेवपाचो आसा. कारण WRD डिपार्टमेंटाचे काम आसा उदक साठोवपाचे, पण ते उदक शेतकऱ्यांक दिवपाचे पयली आणि दुसरे नंतर मागीर लोकांक पिवपाक दिवपाचे. सगळ्यांनी लक्ष घेऊन आणि म्हणजे 18/7/25 नोव्हेंबर हांगसर येतात. परत 300 शेतकऱ्यांचे दवरता. तुम्ही जर तुका जर 300 शेतकरी असे मेळटा जर जाय ज्यांची जमीन 10,000 वयर आसा त्या शेतकऱ्यांक हांवें थारायलें. तें अशें म्हज्या गांवांत 300 शेतकरी जे हांवें काडल्यात पळय न्ही 10,000 वयर जमीन आशिल्ली तागेल घरांतली एक भुरग्याक शेतकऱ्यां बरोबर घेवन येवपाचें म्हजी मिटींग अटेंड करपाचें. म्हणजे 300 शेतकरी जाणटेले आसतले आनी 300 घरांतले भुरगे आसतले. आनी त्या तिनशें शेतकऱ्यांक कितें जाय, बांय मारपाक जाय WRD दिवपाक शकता, ताका पंप बसोवन दिवपाक जाय WRD दिवपाक शकता, लागीं व्हाळ आसा व्हाळाचें उदक जर हाडून बंदारा घालून जर दिवपाक मेळटा जर जायत तें म्हज्यान दिवपाक जाता. शापोरा न्हंय देगेर कामुर्लेकारांक उपेग पडपी पोरणो रस्तो आसा, ताकाच तेंकून राखणें वणते आसा, पूण तो आतां नेमपाक लागला. ताची पळोवणी करून 2 टप्प्यांनी दुरुस्ती काम करतलो अशें शिरोडकारान सांगलें. एक बरी गजाल म्हज्या लक्षांत हांवें दिल्ली आसा. असेंब्ली दिसांत जेन्ना आमी सादारण अशे 10 दीस बशिल्ले, लागीं लागींच बसून आसतले हांव आनी म्हजो मित्र बाबश्री निलखंड, आनी त्या वेळार 2-3 वेळ म्हटलें ताणें आमचो रस्तो एक खस्ता डिसेटल जाता आनी तो रस्तो येवन पळोवपाक जाय अशें. अर्जंट काम आसा आनी प्रायोरिटीचें काम आसा. म्हणजे आज हांगसर हें पळोवपाक आयिल्लो आसा, मनाक खूब बरें दिसलें. कित्याक लागून सुंदरशी शापोरा न्हंय आमची जी आसा पळय न्ही, ब्युटिफूल रिवर आहे विषय आनी डेप्थ तिची खूब आसा. तो जो माडभर तरी खोलाय आसता न्ही, इतली खोलाय आसा आनी न्हंय बरी सामकी आसा आनी न्हंयचे कुशीच्यान हो रस्तो वता. जशें आमी केन्ना केन्ना कॉजवेज म्हणटात पळय तशे प्रकारचो हो रस्तो आसा. जशें आमी रिबंदर पळयता बी तशें आनी त्यामुळे हो रस्तो आनी हे एकंदरीत सगळें ब्युटिफिकेशन ते सांबाळपाक जाय न्ही, ब्युटी हे करपाक जाय म्हणून सांबाळपाक जाय निसर्गान आमकां दिल्लें आसा हे. आनी त्यामुळे ही कॉजवे जी इतले आसा पळय न्ही ताका जे कितें दुरुस्तीकरण जाय. दुरुस्तीकरण जाय म्हटल्यार कितें, सादारण अशें 20-25 वर्सां पयलीं ही बांदिल्ली रिटेनी वॉल, ती रिटेनी वॉल जी आसा पळय न्ही ती पळयली जर जायत जाल्यार कॉलेप्स जावपाची परिस्थिती आसा म्हणजे मुखारलें थोडे पोर्शन. तर ताका आतां करचें पडटलें बोरवेल मारची पडटली, पळोवचें पडटलें डेप्थ कितलें आसा म्हणटा ती अंडरग्रावंड स्ट्रॅटा जो आसा पळय न्ही जमनीचो लक्षांत घेवचें पडटलें आनी त्या प्रमाणे मागीर पायलींग बी करपाक जाय जर जाय जाल्यार पायलींग करपाक. ऑफकोर्स ते इंजिनियर्स आमचे आसा पळय न्ही, आज म्हजे बरोबर सालेलकर आमचो SC आसा सुप्रिन इंजिनियर आनी एक जोड इंजिनियर आमी सवाज आसा, त्याच बरोबर आमचो JEE बी आसा.
सो ते बोरिंग करून पळयतले की स्टाटा जमनीचो कसो कितें आसा म्हणटा तो आनी कितले डेप्थ पर्यंत आमकां वचचें पडटा एखादी पायलिंग करपाक जाली जाल्यार. ऑफकोर्स आमचो आमदार जो आसा पळय मिनिस्टर जो आसा पळय न्ही ताणें बरे पद्दतीन हें प्रपोजल हाडिल्लें आसा. सरपंची हांगसर आसा, गांवच्या लोकांक म्हजें उतर आसा की सारकें एकंदरीत टॅक्निकली सारकें स्टडी करून हांव फायल तयार करून घेता मुखार एक दोन म्हयन्या भितर. आनी ताका दोन पद्दती आसतात, एक आसता टॅक्निकल सँक्शन, ॲडमिनिस्ट्रेटीव सँक्शन. एकदां फायलीक टॅक्निकल सँक्शन मेळ्ळें, ॲडमिनिस्ट्रेटीव सँक्शन मेळ्ळें की तें काम टेंडर जाता. हाजो कॉस्ट समजा एकदम चड जालो जर जाय जाल्यार दोन फेजीन करपाक पळय, 150 मिटर पयलीं घेतली मागीर 150 मिटर घेतली, अशें करून तें काम करपाक जाता. ताचे बरोबर थिवीचो आमदार निळकंठ हळदणकार आसलो. ताणें कांय स्किमीची म्हायती दिताना कामुर्लेच्या शेतकारांक ताचो कसो लाव करून घेवं येता ते सांगले. स्पेशल हे आहा दोन कोटीची बोट ती सकयल कुल्ल्यो सुद्दां जावन काळुंदर पोसपाक सबसिडी आहा. फक्त म्हणटा ते लोकांनी फुडें सरोंक जाय. लोकांची मागणी तर आहा, गांवांत चार घरांक सुद्दां येवन आमी ट्रेनिंग दिवपाची तयारी आहा गोवर्मेंटाची. सो चार फॅमिली भायर सरता आनी आमी ते करता म्हणून तर आमचो ऑफिसर येवन सगळे ट्रेनिंग दिता. सगळे सपोर्ट आहा तितकोय गोवर्मेंट दिता, फक्त फुडें सरोंक जाय आनी पार्ट टायम पासून केल्यार जाता. फूल टायमाची गरज ना, आतां सांगला न्हू मिनिस्टरान त्या प्रमाणे फॅमिलीची एक बायल मनीस पासून ती मेंटेन करूंक जाय. गोवा 365 खातीर कामुर्लेच्यान संदीप कामुलकार. बांदोडा पंचायत वाठारांतल्या भाऊसाई बांदोडकर मळाची अवतिकाय गोवा 365 उक्ताडार हाडिल्ली. ह्या फुटबॉल मैदानाक सुमार 1 कोटी रुपया खर्च करून जाग्यार घालतले. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान उतर दिलां. बांदोडा पंचायतीन भाऊसाहेब बांदोडकराच्या मैदानाचे देखरेखीचे काम आता PWD दिला. कोविड महामारीक लागून फाटल्या 2 वर्सां सावन देखरेखीचे काम जावंक शकले ना, पूण आतां सरकार ते करता आनी ह्या मैदानाचे काम 3 महिन्या भितर पुराय जातले. ते भायर वॉकिंग ट्रॅकाचेर नवी टर्फ घालतले अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान सांगले. आयकात ताका. आनी 15-16 लाख आमकां एस्टिमेट करचो पडटलो, कारण हे जे रेट्स आसा ते जुने आसा आनी तातूंत काही गोश्टी आसा त्यो घेतलेल्यो ना, त्या खातीर आमकां ते करचें पडलें. सादारण 1 कोटी भितर हो सगळो ग्रावंड मेंटेन जातले. तुमकां आनी एक आसा सांगता, अशे कितलेशेच ग्रावंड आसा ज्या कडेन 15-20 कोटी रुपया म्हणटा. हो एकूच असो ग्रावंड आसा जो पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंटान 4.5 कोटी कंप्लीट केला आनी ताचे श्रेय हांव हे सगळ्या यंग जनरेशन इंजिनियर आसा पळय तांकां दिता. कारण कमीत कमी खर्चान बरें काम कशें दिवप करप हे ह्या ग्रावंडार आयले नंतर तुमकां पळोवपाक मेळटा. इंडियन ट्रॅकाचो एस्टिमेट इन्क्लूड आसा, हय तो पयलीं चालू करतले. लेवलिंग ऑफ दीस ग्रावंड इन्क्लुडींग गटर्स, जे उदक भायर वचपाक जाय ते पयलीं करून मागीर बाकीचे करतले. माती घालपाचें ना आमकां आनी मागीर तो ट्रॅक केल्लो. सकयलो ट्रॅक लोकांक ओपन करून दिता. आमकां सादारण 1 महिन्यांत सकयलो ट्रॅक जातलो. आमी जर सादारण 10 ऑक्टोबराक जर आमी काम केलें, नोव्हेंबर 10 पर्यंत आमचो सकयलो ट्रॅक जातलो. बांदोडा पंचायतीन केन्ना तरी 1978 ही जागा घेतिल्ली आनी त्या वेळा वयले सरपंच अभिनंदनाक पात्र आसा, पूण काही कारणां लागून ही जागा एक्विजिशन जावंक शकले ना. ते 2007-8-9 ह्या हातूंत आमी एक्विजिशन करपाक घेतलें. दिगंबर कामत वॉज द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा दॅट टायम आनी हांव ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर 2009 आशिल्लो तेन्ना हांवें हें सगळें करून घेतलें. आज म्हाका अभिमान आसा की बेस्ट ग्रावंड पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट दवरता. काही लोकांनी पयर टिका केल्या आनी तिची कांय बरोबर आसा, हांव ते लोकांचेर कांय उलोवंक शकना कारण ते बरोबर आसा. कारण COVID-19 लागून आमचें भरपूर नुकसान जालां. तें नुकसान फक्त बांदोडे लोकांचेंच जावना, ह्या ग्रावंडाचेंच न्हय तर सबंद जगाचें जालां. आनी त्या खातीरूच जो 2017-18 आमी जो हांगा मेंटेनन्स एस्टिमेट केल्लो इन्क्लुडींग जॉगर्स पार्क जो जो 75 लाखांचो तो एस्टिमेट पास न जाल्ल्या कारणान आज ह्या ग्रावंडाची स्थिती जाली. पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट हें एक मोठें डिपार्टमेंट आसा आनी ज्याच्या हातांत हो ग्रावंड आसा आनी त्यातूंत टॅक्निकल जो स्टाफ आसा तो उच्च दर्जाचो टॅक्निकल स्टाफ आसा. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. IMD अदमासा प्रमाण फुडल्या कांय दिसांक राज्यांत हलको तो मध्यम पावस पडटलो, जाल्यार कांय कडेन वत आनी दमट हवामान अणभवपाक मेळटले. फांतोडेर कांय वाठारांनी धुकें पळोवपाक मेळटले.
राज्यात फुडल्या दिसांनी मेस्तुराद हवामानाचो अणभव घेवपाक मेळटलो. कांय कडेन पावस, कांय कडेन वत जाल्यार कांय वाठारांनी धुके पडटले. फुडल्या 5 दिसांक हवामानाची खाशेली शिटकावणी ना जाल्यार दर्यादेग वाठारांत अशांत हवामानाची शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 31 ते 23 डिग्री सेल्सियस उरतले. राज्यात हलको ते मध्यम पावस, फांतोडेर कांय वाठारांनी धुके. फुडले 5 दिसांक हवामानाची खाशेली शिटकावणी ना चडावत आनी उणें तापमान 31 ते 23 डिग्री सेल्सियस. बोट धनियांक खाशेली जतनाय घेवपाची शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. गोवा 365 च्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोगासो.